फाटल्या 6 म्हयन्यां सावन फोंडेचो केटीसी बस स्टँड काळखात आसा। 4 म्हयन्यां सावन दुरुस्ती काम बंद जाल्ल्यान प्रवाशांचे हाल जावपाक लागल्यात। रातचे काळखात, दिसाचे वतात अशी पॅसेंजरांची अवस्था जाल्या। पळयात फोंडा बस स्टँड पुराण। फोंडेच्या कदंबा महामंडळाच्या बस स्टँडाचें काम 4 म्हयन्यां सावन हुमकळत उरलां। बस स्टँडाक कोणच वाली उरलो ना। तातूंत प्रवाशांचे हाल चल्ल्यात। आंतरराज्य बशी सोडल्यो जाल्यार रातच्या वेळार थळावे बसवाले फोंडकुलां टाळपाक बस स्टँडार गाडयो घेवपाकच पळयनात। पॅसेंजर भायल्या भायर सोडटात, भायल्या भायर घेतात। आयकात थळाव्यांचे उतफर्के। हांगा मेन म्हळ्यार रस्तो सारको ना आनी मेन म्हळ्यार लायटूय ना हांगा बस स्टँडाचेर। लायट नासल्या कारणान लोक हांगा टॅक्सी स्टँडा फाटल्यान मुतप बितप तसले चल्लेले आनी कचरो तो तुमी पळोवपाचोच ना। प्रत्येक जाग्यार कचरो आहा हांगा। खंय म्हळ्यार क्लीन म्हणटा तें ना आनी रस्तो सामको पिड्यार आहा। मेन म्हळ्यार रस्तो खणलेल्या ती गजाल वेगळी, पूण मेन रस्तो आहा खड्डे पडल्या बारीक बारीक ते तरी लेवल करून घेवपाचे। हाजे पयलीं तुमी डिमांड केल्लो न्हू? हेजे पयलीं खूब सांगोन जाल्लें। आतां ही म्हाका चवथी ही दुसरी बायट दिसता म्हाजी आतां हांव गोवा सिस्टमा दिता की बाबा रस्तो पिड्यार आहा, पार्किंगाचो प्रॉब्लम आहा आनी मेन म्हळ्यार बुरशेपणां चड आहा हांगा, भरपूर बुरशेपणां। एक कदंबा स्टँडाचें काम चालू आसा, ते 6 म्हयने सुमार जाले काम बंद आसा। आनी तेन्ना हांगा कोण येता, कोण कितें वयता, रातचे बितचे हांगा लायटी पेटना, कांय ना। सगळे हांगा कोण खंयच्यान येता कितें कांयच कळना। हांगा चोरी कोणी अशी कोणाची कोणी चेडूं रावता कितें आहा तेंकाय भंय दिसता रावपाक। ती म्हण खंय रावपाचें, हांगा खंय पावले आमी, कितें जालें तेंकाय कळना। तेन्ना ती केन्ना विचारता बाबा गाडी खंयच्या येता, कितें येता। तेन्ना आमी आसत तर सांगता तेंकां, ना तेन्ना हांगा कोण सांगतलो तेंकां। पण तेका लागून हे हांगा लायटी पेटना, कांयच ना। तेणी हेजेर सरकारान तेजेर बेगीन हें करून ती दखल घेवन हे लोकांचे सेवेक साठी हे कितें तरी मार्गदर्शन काडचें। शेड ना हांगा रावपाक, कांय ना, वताक लोक करपता हांगा। तेन्ना तेजेर कांयच विचार कोण कांय करना। कदंबा बस स्टँड ऑफ फोंडेचो फोंड मडकय कॉन्स्टिट्युन्सी पडटा। हो जो फोंडेचो बस स्टँड जो आसा, कदंबा बस स्टँड जो आसा तो आतां हेजें काम चलता। तें काम जें आहा तें आतां बंद आसा। हें काम जे जुलयान स्टार्ट केल्लें तें थोडे दीस चल्लें आनी आतां तें बंद पडलेलें आसा आनी काम हें सारकें अशेंच उरलेलें आसा। दुसरें हो प्रॉब्लम इतलोच की लोक जे येता लोकांक हांगा सावळी नासतना वता रावचें पडटा। दुसरें जर रातचे जर हांगा आयले जाल्यार रातचे हांगा काळोख आसा, एकूय लायट पेटना, तेन्ना लोकांनी रावप कशें। लोक आयले जाल्यार हांगा एक असो प्रॉब्लम आसा की जेन्ना लेडीज येतात, बायल जावं चली येता, तांकां अशी भंय दिसता की तांचे कडेन वस्तूय बी आसता, गळ्यांत कितें आसता। हांगा चोरांचो अड्डो जाल्लो आसा, कित्याक हे काळखांत कोण केन्ना चोरून वचत हें सांगूंक शकना अशें जाल्लें आसा। कित्याक काळोख हो हांगा लोकांक हो जो बस स्टँड आसा तो चोरांचो अड्डो जाल्लो आसा अशें लोकांचें म्हणणें आसा। गोवा सिटी कृष्णा नायक, फोंडेच्यान।